माय यूट्यूब फॅमिली कशी आहे तुम सगळीं सजमता तुम सगळीं बरी आहाय म्हूण आनी आमी आहाय बरी। आयज आमी मांडस कोताय तांदळाचें उकड्या तांदळाचें। ही रेसिपी हांव तुमकां दाखयता आनी तुमकां हांव कितको कोताय ती रेसिपी हांव तुमचे बारा शेअर कोता। सो हांवें उकडे तांदूळ फुगोवंक घायलोले एक 8 वा दवरले 1.5 कप घायलोले बॉयल्ड रायस मांडस करपाक। आनी एक नाल्लाची सोय जाय आमकां। पाव किलो उशीं गोड घेयला काडेले हाडोलें थोडेशें उदक घेयलां एलचे पिठो 1/2 टेबल स्पून मीठ आनी थोडीशी काजू बी घेयल्याय आनी तूप घेयलां आनी 3 बनाना घेयले। सो हांव ते मांडस कोत न्हू तांदळाचे तितू बनाना घालून कोता आनी ही रेसिपी हांव तुमकां दाखयता आमी कितको कोताय ती। आतां पयलींच बनाना सोलिता आनी मागीर दाखयता तुमकां। हेचे आतां हे फुगोवंक घायलो ते तांदूळ मिक्सरान घाता वांटूंक। अशें बारीक करूं जाय वांटून सारकें चोडूय बारीक करपा शिरीपणा दिसतो दवरपा जाय। तुमी सकाळीं बी कोतो जाल्यार रातीको फुगोवंक घालून दवरपा जाय तांदूळ बरें करून धुयन कोन्न। आनी तितू बनाना घेयलो न्हू ती सोलले आनी कट केलें ती घाता तांदळां हाडटा आसतना आनी मीठ घाता थोडेशें उदक घाता वांटून। हेज आतां पेस्ट कोता चोडूय बारीक करून चोडूय मोड्ड ना दिसतूच। म्हगे तांदूळ वांटून जाले आतां ते एक बावलां घाता आनी मागीर मिक्सर धुयना हितूकूच सोय आनी गोड घाता वांटपा ते मागीर दाखयता तुमकां। आतां एक बावलां काडा चड दाट चड पातळ बी केलें ना दिसतू केलां चोय दिसतू केलां आनी आतां सोय वांटिता तेच मिक्सरान घाता आतां मिक्सरान धुयलो ना। तितूक गोड घाता बंद करता माता सगळे गोड आनी सोय वांटून जाली आनी आतां ते मिक्स कोता पिठा आनी ते बरें करून मिक्स करपा जाय दोनी। तुमी ट्राय कोरया ही रेसिपी मांडस करपाक बनाना घालून कोरया बरें जाता बनाना घालून केल्यार आनी बेश्टेंय करूं जाता। आनी तितू आतां हेलचें पीठ घाता हेलचें पीठ घाता मातशें वास येवपा जाय न्हू बरो वास येवपा जाय म्हूण हें आतां बरें करून मिक्स कोत्ता आनी मागीर करता। मिक्स करून जालें आनी न्हू टेस्ट करून चोवपा जाय साखर जाय मीठ जाय कितें जाय जाल्यार आनी आतां तें मिक्स करून मातशें करून दवरता आनी मागीर पुरो दवरता तेका मागीर दाखयता कंटेनरान घातलेलो तितू येदेशें हांव घी उडयता तूप आनी तेंय बरें करून मिक्स करता। एक कंटेनराक घायलें पान घायलें पातळेची तेंक बरो वास येता न्हू पातळी पानां सो ती घायलें आनी आतां तें मिक्स केलो तें तितू घाता आणि ते जोईना काजू बी घाता
तुमकां दाखयलो न्हू हांवें काजू बी केले इतल्यो जाता अशें करून उडयता तुमकां जाय जाल्यार स्टीम बी करूं जाता वयर सकयल उजगानूय करूं जाता तशें करून करपाक जाता तुमकां जाय तशें करून करपाक जाता आतां तें उज्याचेर दवरता उजगान दवरल्या ते भाकरी करपाक ते सकयल उज घायला रान्नी आनी आतां ताल्लेचेरूय उज घातली वयर सकयल उजगान त्यो भाकरी भाजतो आमी आतां तितून दवरता आमी आड्यान दवरलें आनी आतां आनी दाखयता वयल्यान ताल्ली आनी आतां वयल्यानय उज घाता हांवें तें आतां दवरलें भाजून दवरला भाकरेचो वयर सकयल उज घायला वयरूय घायला ताल्लेची आनी सकलूय घायला बरें करून भाजपाचें मागीर जालें पुरो मागीर दाखयता तुमकां आतां चॅक करता जालें जाल्यार चोयता मातशें सुरी लायन चोयता मातशें जावपा जाय जाल्लें ना परतून दाखयता दवरता आतां आमगे भाकरी जालो गोवन माणस आतां काटा आनी आतुलें आनी मागीर तुमकां कट करून दाखयतलें कितलो जालें तें सो आतां तें उमतें माता तें बरे भाशेन जालां तें टर्न करता चोय ही पान घायलो न्हू ती काटा आतां आतां तुमकां कट करून दाखयता तुमकां जाय जाल्यार माडाचें गोड घालपा जाता हांवें माडांक गोड घायलो ना हालीं उशीचें गोड घाल केलां तें माडांक घायल्यार चड ब्लॅक जाता न्हू तेका लागून नाजाल्यार तुमच्यान दोनी मिक्स करून तेवूय घालूंक जाताय माडां आनी उशीचें चोय काय बरें करून जालें तें चोय आनी केळी बी घाल न्हू खावपाकूय बरें लागत तें तुमी ट्राय करा ही रेसिपी वयल्या उजगान आडीच्यो वयर उजो ताल्लेचे मागीर हितूर रान्नी उज बी घालून करपाचें आनी तुमी ट्राय करून हाय आनी सांगा कमेंट्सां मागीर कशें लागल तें थैंक्स फॉर वॉचिंग गाइस आनी वीडियो लाइक जाल जाल्यार लाइक कराय शेयर कराय आनी सब्सक्राइब कराय न्यू हाय ती कमेंट कराय वीडियो कैसी चलता